like, subscribe and get notified. A major black spot of garbage has developed near Dr. K.B. Hedgeva Vidyalaya, raising fear of diseases in the area. The site falls under the jurisdiction of 3 panchayats, Davolim, Kurtorim and Sao Jose de Ariel, who have been urged to hold a joint meeting and resolve the issue. Local resident Pushpa Gayatonde said such dumping is killing nature and urged that every person must take responsibility to avoid throwing garbage on the street. रस्तो आमचो नितळ आनी बरो आशिल्लो, सगळे लोक चलताले, गाडी उबे येताले, पूण हालींच्या काळार थंय इतली अडचण जाल्ली आसा, पर्यावरण पेड्डार जाता, हांगा सदांच नुस्त्याची घाण, मागीर बिल्डिंगेची घाण, मागीर भाजी कुशिल्ली ती घाण, नाजाल्यार ती जनावरां सगळे हाडून घालता आनी ते रस्त्यार पावता. ते बाडे गोरवां तांकां मन जाता, तांकां कळना, प्लास्टिका पिशवी खातात आनी दीस भरून ती मरून वता. कुत्रे माजरां तीं तशीं करतात आनी आमचे सगळे ह्या परिसरांत म्हणल्यार लोकांक दुर्गंधीन रावपाक नाका जाल्यार तो खूब त्रास काडून पयशे दिवन घरान दारां वचतात आनी तांचे अशें हें जावप न्ही. प्रत्येक नागरिकान जर विचार केलो आपल्या समाजाचो जाल्यार इतली घाण जावची ना. खूब वास येता, घाण वयर सुद्दां वास येवपाक लागलो आनी हो आमचो शेजारी आसा हेका तर एकदम फ्रंट एकदम करता थंय घालता हिंगा टन्नाचेर उडोवपाक लागले. अशें ते रस्ते कितलो खर्च करता, काडटा, ट्रक हाडटा, गार्बेज करता, पोटीन भरता आनी घेवन वयता, परतून दुसरे दीस आनी चालूच आसा ते. आनी आमकां वचपाक वाट सुद्दां ना सकल्यान वचपाक, सगळे खड्डे बिड्डे सगळे आनी घाण येता. भायली सगळे हाडून हिंगा उडयता. केन्ना फक्त म्हयन्यान एकदां सुको व्हरपाक येता, तो बी टायमींग सारको ना. सुको प्लास्टीक आनी कांय ना. ते जर करी हांगा पांय पडत ना. ते ताणें दारांतल्या दारांक करूं जाय. पयशे पडल्यार पडूं. पूण तुमगे डोर टू डोर समज सारको केलो जाल्यार तुमकां ही परिस्थिती पळोवपाक पडना आशिल्ली.